सच्चे गुरुवे नेवारम आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्देस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. मार्क चॅप्टर 6 वर्स 34 ह्या सकाळीच्या वेळा देवाचे उतार आमकां जण एकल्याक म्हणटागी अशें मोच्चे वयलो सकला देंवतना जेजू ओड एक लोकां जमो पळयलो. जेजून ओड एक लोकां जमो पळयलो. गवडीनांतल्या बकऱ्या बरी ते आसले देखून ताचे काळीज कळवळ्ळे ताचे काळीज मोवाळ्ळे आनी तांकां तो जायते शिकोवंक लागलो. म्हज्या मोगाचे न्हू लोकांचो ओड एक जमो पळोवन जेजूचे काळीज मोवाळ्ळे. ह्या सकाळच्या वेळार त्या सुम्याक आज आमी अर्गयता आसतना आपुरबायेचे उतार म्हणटागी जेजूचे काळीज मोवाळ्ळे. म्हज्या मोगाचे न्हू त्या खातीर मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 29 11ची वळी पळया. भो आपुरबायन जेजू त्या सुवातेर म्हणटागी आमकां हांव बोळ्या आनी कलत्या काळजाचो. ह्या मंगळाराच्या दिसा तो जेजू म्हाका आनी तुका जण एकल्याक म्हणटागी हांव बोळ्या आनी कलत्या काळजाचो. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या 5,000 लोक त्या 5,000 अदीक लोक त्या सुवातेर आसलो. तांची सगळे तेचे तान बूक जाणा जालो. जेजू म्हणटागी त्या सुवातेर आपुरबायन म्हणटागी जेजूचे काळीज मोवाळ्ळे. जेजूचे काळीज जावं आसा काकुतीचे. जेजूचे काळीज जावं आसा दयेचे. हर एक घडी ताच्या भुरग्यांचे तो दया दाखोवन आसा. जांफ्रो म्हज्या मोगाचे न्हू देवाच्या उतराक ताणून आयिल्लो लोक जांफ्रो थंय. जांफ्रो पिडेक वळख जावन आयिल्लो लोक आसतो. जांफ्रो रिणकारी त्या सुवातेर आयिल्ले जांफ्रो कश्टान आसतो लोक त्या सुवातेर आयिल्लो जांफ्रो. विंगड समस्येक वळख जालो लोक त्या सुवातेर आयिल्लो जांफ्रो. म्हज्या मोगाचे न्हू हर एकल्याचे समस्ये जेजू जाण जाता आनी जेजूचे काळीज एक कणवाळ्यान मोवाळ्यान भरता आनी तांचे हर एकल्याचे तान बूक तो त्या दिसा थांबयता. न्हय की उंडेस दिवन न्हय उंडे दिवन तांचे पोटाची बूक थांबयली जांफ्रो. उतार सर्गीचे रास दिवन मात्र बरी खबर परगटणी कर्ण जण एकल्याची तान बूक तो थांबयता. मार्क चॅप्टर 1 वर्स 15 एक घडी पळय आमी. मार्क चॅप्टर 1 वर्स 15 आमकां म्हणटा की
तो म्हणतलो आ. वेळ भरती जालो वेळ भरती जालो देवाचे राज लागी पावला देवाचे राज लागी पावला पातकीची नी बदला आणि बरी खबर बरी खबर सत म्हणा हर एक दिसा आम्ही बरी खबर सत मानूंक जाय साम चॅप्टर 100 वर्स 5 पळय आमकां उतार देवाचे म्हणटागी बो आपुरबायन बरी खबर जावन आसा कित्याक तो बरो जावं आसा जेजू क्रिस्ताक दिसान दीस आमी सत मानूंक जाय ऐकाय वेगळे बरं कित्याक सर्वेस्पर बरो कित्याक सर्वेस्पर बरो जावन आसा ससनाक थकता तसो मोग ससनाक थकता ताचो मोग आज बरी खबर सत म्हज्या मोगाचे न्हू आयची ह्या भयणीचे बो आपुरबायचे टेस्टमेंट तुमी आयकतल्यात तिका ब्रेस्ट कॅन्सर म्हूण सांगलें आनी ती डिप्रेशन गेली मानसीक पिडेन पडली रातची न्हिद्यानातली सुसायड करया म्हूण चिंताली विंगड इराराय ती सांपडली आखरी देवान तिका राखून व्हेलें हे सगळे देवाची उतर तिणें कंटिन्यू वाचूंक सुरू केलें देवाची उतरांची तिणें पातयणी दवरली कित्याक हर एक असो बरो देव आमच्या जण एकल्याच्या जिवितान बरें तें तो करता ह्या सगळ्या पिडेतो कॅन्सर तो मात्र न्ही मानसीक पिडेतो न्ही कंप्लीटली जिजून बऱ्यापण लाभून गुण करची दैवीक सकत जिजून तिच्या जिवितान देऊन आज ती त्याच धन्य जिजू काळजातावन अर्घा दिवन आसा ही टेस्टमनी तुमी आयकतल्याच म्हज्या मोगाचे न्हू कित्याक ही टेस्टमनी आमी तुमच्या मोगाचे कितले कॅन्सर पिडे आसता ह्या दिसांनी टेस्टमनी दिवन आसा आनी फाटल्या दिसा ऑगस्ट 15 आमी विशेष कॅन्सर पिडे आसता हांव आनी फादर ह्यूबर्ट हॉस्पिटल आसतना मागणे केले कितल्या लोकांची टेस्टमनी ह्या दिसांनी आमी आयकून आसा म्हज्या मोगाचे न्हू आज त्या सुम्याक आमी अर्घा दिवया ताका आमी वाकणया ताच्या हातान आमचें जिवीत आमी समर्पण दिवया आमचें काळीज आमचें मौन आमकां सर्वस आमचें जिवीत सुमयेच्या हातान समर्पण दिवया एक घडीभर आमचे हात आमच्या काळजात दवरया ह्या सकाळीच्या वेळार हो मंगळवारचो दीस चलूंक आमकां जाय जाल्ली कृपा गटाय बळ तुजी आमकां फावो करूं दी आज म्हज्या मोगाचे न्हू आमच्या काळजाची गाय तुजी पेकोवन दी मानसीक समस्येत तुजी आमकां सुटका लाभून दी गांवची न्ही बिरांत आमकां सोडून वचूं दी सर्गीची सकत आमच्या जिवीत वाळून येवं दी लोकां जमा पळोवन जेजूचे काळीज बिरमोतीन बुडले तस जेजू आमच्या सांगात आसा ह्या सकाळीच्या वेळार सगळो मंगळाचो दीस म्हाका आनी तुका राखून व्हरूंक ताच्या हातान आमची जिवीत दिवया ताची अगणित कागूत अनुभव करून जण एकले सांगात म्हणून हे गायनान म्हणया वेळार जीव प्राण म्हजो तूच म्हजो आसरो जिवीत म्हजे तुजे जिवीत म्हजे तुजे विणे तुजे विणे ना शांती ना बरवसो शांती ना बरवसो तुझ्या तातान जीव प्राण म्हजो तुझ्या सातान जीव प्राण म्हजो तंच म्हजो आसरो तूच म्हजो आसरो जिवीत म्हजे तुज्या विणे तुझे विणे ना शांती ना बरवसो जेजू तू मोग जिवो जेजू तू मोग जिवो अमृत जिवीत असो अमृत जिवीत असो तारण तू आत्म्या असो सुम्या तू आत्म्या असो कुवर तू सोडवणे सो आमच्या सगळे म्हणे जेजू तू मोग जिवो जावन आसाय तुझे जिवो मोग आमच्या काळजाक वळून दी सुम्या जेजू आमची कामची अस्कत असमतान आमकां सोडून वचूं दी सकाळीच्या वेळार तुका अर्घा वाकणटा आराधन करता आसतना तुझी दैवीक सगळं आमच्या शिराशिरांनी कुडीचे विश्वेन वळून दी जेजू परतून आमकां सुटसुडीत कर सकाळीच्या वेळार उरपे बंद कर आमची अस्कत केन्ना पयस कर तुझ्या स्पिरितान आमकां भर सुम्या तुझ्या कृपेन आमकां भर सुम्या जेजू वै सुम्या अमृत जिवीत असो अर्घात सुम्या वै सुम्या म्हज्या मुखाचेर ह्या भयणीची आपुरबायची टेस्टमनी आमी आयकुया कशें तिच्या जिवितान आसता कॅन्सर जिजून काडले मात्र न्ही परत्यान नव्यान भलायकी लाभली ही एक टेस्टमनी आनी एक टेस्टमनी आयकुया त्या सोडवंदराक आमी अर्घा दिवया
हांव रुफिना मँगलोरतान उलयतां. जेजून म्हाका केल्ल्या उपकारांक हांव अर्गां दितां आनी साक्ष दितां. म्हाका 2021 सप्टेंबर 13 ब्रेस्ट कॅन्सर ऑपरेशन जालें. उपरांत किमो दिल्लो. किमो जाल्या उपरांत म्हाका रेडिएशन स्टार्ट केल्लें. रेडिएशन स्टार्ट केल्या उपरांत हार्मोन इम्बॅलन्सान मेंटली प्रॉब्लेम म्हाका स्टार्ट जाले. म्हाका मस्त बें दिसतलें. राती न्हीद येनासली. हांव पिशांबरी उलोवनासली. हांव कितें करता आनी कितें उलयता म्हूण म्हाका कळनासलें. म्हाका जीवघात करून मरया म्हूण म्हाका बगतालें. हांवें ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या प्रेयर टिमाक म्हजे खातीर मागूंक आनी वर्ड ऑफ गॉड धाडूंक विनंती केली. तांणी म्हाका जॉन 14 वाक्य 27, कीर्तन 41 वाक्य 3, जेरेमिया 33 वाक्य 6, कीर्तन 121, जोशुआ 1 वाक्य 9 दिवन रिपीट करून मागूंक सांगलें आनी तांणी म्हजे खातीर मागता म्हूण बसयलें. हांव आनी म्हज्या घरची सदांच देवाचें उतर रिपीट करून मागून आसलें. आतां हांव तकलेच्या पिड्येंतून आनी कॅन्सर पिड्येंतून बरी जाल्या. म्हाका बरें केल्ल्या देवाक जावं अर्घ आनी होगळाप. म्हजे खातीर मागल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाची विस्नार आशिर्वाद तांचेर मागता. आतां म्हाका हार्मोन थेरपी ट्रिटमेंट जावन आसा आनी हें ट्रिटमेंट 5 वर्स आसा आनी की म्हाका तुमच्या मागण्याची गरज आसा. सदांच तुमच्या मागण्यान म्हजे खातीर मागूंक विनंती करता. म्हाका कॅन्सर पिड्येंतून बरें केल्ल्या आनी आमच्या घरांत समाधान दिल्ल्या देवाक जावं अर्घ होगळाप महिमा स्तुती आनंद सदां सर्वता. आमेन. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव विणा उलयतां. म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक आशेतां. ताका भलायकी नासलेली. डायरिया स्टार्ट जाली आनी ताप आयलो. चड जावन एडमीट करचें पडलें. तवळ म्हज्या भयणीन ब्रदर प्रकाशाक मागूंक विनंती केली. ताणी आनी ताच्या टिमान देवाचें उतर दिलें. तें आमी रिपीट केलें. 2 दिसांनी तो बरो जालो. येदें व्हड उपकार केला देवाक अर्घ आनी होगळाप आनी महिमा आनी ब्रदर प्रकाश आनी विगार बापांकी आनी तांच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. अर्घ आनी होगळाप जेजूक. 5 बासुनी आमी जण एकली सकाळी उसारया आनी त्या सुमयाक आमी अर्घ दिवया आनी म्हणया साम चॅप्टर 136 वर्स 2 and 4. देवाच्या देवाक अर्घ दिया, कित्याक ताचो मोग सासनाक तगता. एकलोच तो आश्चर्य करता, कित्याक ताचो मोग सासनाक तगता. साम चॅप्टर 37 वर्स 24. आदल्या जाल्यारय तो शेवटना, कित्याक सर्वेस्पोर ताच्या हाताक घट धरता. आयझाया चॅप्टर 41 वर्स 30. कित्याक हांव सर्वेस्पोर तुजो देव, हांव तुजो उजवो हात धरता. हांव तुका सांगता, भियेनाका, हांव तुका आदार दितलो. साम चॅप्टर 16 वर्स 11. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय, तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती आनी तुज्या उजव्याक सासणाचें सूख. साम चॅप्टर 86 वर्स 11. तुजी वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा, आनी तुज्या विस्वासीपणान हांव ते वाटेन चलतलो. तुज्या नांवाची भक्ती करून म्हज्या काळजाक शिकय. आज परत 2 टेस्टमनी आयकुया. तर सुमयाक आज आमी अर्घ दिवया. प्रेज द लॉर्ड. हांव ॲलिस बॉम्बेतून उलयतां. हांव म्हज्या घोवाची साक्ष दितां. ताका हाय युरिक ऍसिड, हाय BP, हाय कोलेस्ट्रॉल, पांय आनी सूज आनी गांठी दूख आशिल्लें. वखद चालू आशिल्लें. ह्या वेळार आमी डिवायन मर्सी टिमाक प्रे करूंक सांगलें. तांणी वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी आमी वर्ड ऑफ गॉड सदांच रिपीट करनाशिल्लें. आतां ताचे सगळे रिपोर्ट नॉर्मल आयल्यात आनी 3 वर्सां पयलें ताच्या कॉपलार एक सामकळा बरी उठिल्लें. ते व्हड जावन येतलें. आमी ब्रदर प्रकाशाच्या मागणे सकाळी सांजेर राती भाग घेवन आसां आनी ताणें दिल्ले प्रॉमिस वर्ड्स बरोवन दवरता आनी मागता. आतां ताचे कॉपलार आशिल्लें फळ नापेस जालां. इतलो व्हडलो उपकार केल्ल्या धन्या देवाक काळजांतून अर्गां दिता आनी आमच्या खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी डिवायन मर्सी टिमाक देवाची विस्नार आशिर्वादां मागता आनी तांणी सोलोन वरच्या मिसावाक
बरें मागता. थँक्यू जीजस. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हांव जनिश्मा मंगळूरतावन. हांव म्हजी सक्स दिवंक आशेतां. हांवें म्हज्या 5th सेमाच्या एग्जाम वेळार बरे मार्क्स मेळोवंक म्हूण पिटिशन घाल्लें आनी म्हाका डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाच्यांनी वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी आमी तें सदांच रिपीट करून आयल्याव आनी म्हजे 5th सेमाचे रिजल्ट बरे मार्क्स म्हाका फावो जाल्यात आनी तशेंच 6th सेमाच्या एग्जाम वेळारी आमी तेंच वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करून आयल्याव आनी म्हजे 6th सेमाच्या रिजल्टांत हांव डिस्टिंक्शनार पास जाल्यां. इतले व्हड उपकार केल्ल्या धन्या देवाक हांव कळसांतावन अर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करून दी म्हूण मागता. थँक्यू जीसस. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. पळया म्हज्या मोगाच्या जेरोमे चॅप्टर 1 वर्स 19 हे सकाळीचे वेळा आपुरबायचे उतार आमी जण केले नियाळ करया. ह्या उतराची बरवस्तो दिवन ह्या मंगळाचो दीस आमी आराम करया. कशें ह्या भयणीची टेस्टमनी आयकली तसो जेजू आज आमच्या जिवितांत ती महत् कार्य करतलो. ऐकूया आमी. ती सगळी तुजे विरोध झुजतली, ती सगळी तुज्या विरोध झुजतली, पूण केदींच तुजेर जैत वरची नात. केदींच तुजे जैत वरची नात. कित्याक तुका निवारूंक हांव तुजे सवय कित्याक आसा. तुका निवारूंक हांव तुज्या सवय आसता. उलयता तो सर्वेस्पर. पळय परतून एपडी सांगता ती सगळी तुज्या विरोध झुजतली. आमचे विरोध कोण झुजता? ह्या संवसाराची पातकाची सवयो अस्कत काय उसामळाय झगडे झूज नकारात्मक चिन्ह मात्र नाही की नाका जाल्ली गजाल्यो वायट उलोवणें अनिष्काळपणे चिंताप वायट चिंताप. परतून पळया ती सगळी तुज्या विरोध झुजतली. जकार्या चॅप्टर 2 वर्स 9 म्हणटा की हांव तुज्या भोंवतणी उच्याचो पागोर जावन रावता. हांव तो सर्वेस्पर तुजे उलयते आसा. भिया नाका. आज परतून म्हणटा की पळया पूण तूं केदींच तुजे जैत वरची ना. आज तुज्या विरुद्ध जायतीं जाणां झुजतलीं. कोण तुजे शेजारी न्ही, तुजो घोव तुजे बायल इवन तुजो भाव तुजी भयण न्ही, ती आमचे झुजचे दुस्माना न्ही. एकलो मात्र जावन आसा तो देवसार. हर एक घडी म्हाका तुका सकयल घालूंक ताच्या वाटेर ओडूंक आमची मनां तो गुंडोवंक ट्राय करता. म्हज्या मोगाचेर पळया जायते डीप मागणी करनासतना कितेंय कश्ट येयले कोणूय म्हणटा तुका कितेंय केला आनी सडनली आमची मत घुंवता. बरे बरे मनशां थोड्या फावटी थोड्याचे आयकत आसतना म्हाका शॉक जाता. हांवें सांगचे ते इतले प्रॉमिसीस आसा बायबलांत. स्वयं देव म्हणटा हांव तुज्या भोंवतणी रावता, उच्याचो पागोर जावन रावता. श्रद्धक मेशा भितर उच्यांत उडयल्ल्या वेळार देवान त्या सुद्दां आपल्या दुतांक धाडला जाल्यार आमचो देव केदो वर्तो जावन आसा. ताच्या मुखार कोणाक म्हणी रावोंक जाता गी नेवर. म्हज्या मोगाचेर आज भावार्थान घट जावया. हर एक दीस ह्या दिसांनी फाटल्या हप्त्यांनी म्हणटा भावार्थ भावार्थ भावार्थ. कित्याक भावार्थान थीर रावूंक जाय. आज आमी परतून पळया ती तुजे जैत वरची नात. कित्याक तुका निवारूंक हांव तुज्या सवय आसतलो. तुका निवारूंक रात आनी दीस हांव तुज्या सवय आसतलो. इस्रायल परचेक देवान तांबडो दर्यो मेळ्ळ्या तक्षण देवान थंय सोण सोडूंक ना. देव म्हणूंक लागलो की म्हज्या भुरग्यांनो भिया नाकात. तुमच्या खातीर ह्या दर्यांतल्यान हांव वाट उक्ती करून दिता. कित्याक हांव तुमचो देव. तुमी त्या दीस इजिप्टान रडल्या वेळार तुमचे रडणे म्हज्या दोळ्या मुखार आसले आनी तुमच्या बोबेचो ताळो म्हज्या कानाक पडलो. म्हाका सोसूंक जावना. तक्षण हांव मोयशेक तुमच्या लागीं हांवें धाडले. कित्याक हांव तुमच्या सांगात आसो. कित्याक हांव तो देव. आज तुमच्या दोळ्यांतली दुकां पळोवचो. हांव तो देव. तुमची अस्कत काय जाणा जाल्लो. हांव तो देव. तुमच्या अनवरां तुमचे कश्ट दूख इराय तुमचे जैत वेळा वेळा तुमच्या सांगात आसतो. हांव तो देव जावन आसा. आज आमी कोणाक भिवंक जाय. पळय परतून म्हणटा की उलयता तो सर्वेस्पर. पळय परतून जेरोमे चॅप्टर 1 वर्स 8 पळय जेरोमे चॅप्टर 1 वर्स 8 तांकां भियोव नाका. कित्याक तुजी राखण करूंक हांव तुजे सवय आसा. पळय तांकां भिया नाका. येवच्या कश्टाक अनवरां दुबळी काय इरार भिया नाकात तुमी. खंडीत जावन म्हणटा की देवाचे उतर तुजी राखण करूंक हांव तुज्या सवय आसा. उलयता तो सर्वेस्पर. म्हणटा परतून पळय तांकां भिया नाका. कित्याक तुजी राखण करूंक हांव तुज्या सवय आसा.
उलयता तो सर्वेस्पर. आज तुझ्या भुरग्यांक, तुझ्या घोवाक, तुझ्या बायलेक, तुझ्या भावाक, भयणीक, आवय बापायक, मायक मावाक आज तुमकां जण एकल्यार राखण करूंक देव स्वयं तुमच्या सांगात आसा. असल्या खंयच्याय काल्पनीक काणयेच्या मनशांनी उच्चारल्या उतराक भियानाकात म्हज्या मोगाचे न्हू. कित्याक देव तुमच्या पक्षान झुजता. कोणी कितें म्हणटा अशें जावचें आसा, तशें घडचें आसा, अशें जाला थंय आसा नाही. देव कितें म्हणटा पळया. आपुरबायची प्रॉमिसीस आज बरोवन घे तुमी. जेरोमिया चॅप्टर 1 वर्स 19, जेरोमिया चॅप्टर 1 वर्स 8 आपुरबान बरोवन घ्या. परतून जेरोमिया चॅप्टर 20 वर्स 11 एगडी पळया आमी. पूण एक बळवंत विरा सारको, पूण एक बळवंत विरा सारको सर्वेस्पर म्हजे सोवे आसा. सर्वेस्पर मुझे बळवंत विरा सारको. परत एक्सोडस चॅप्टर 14 वर्स 14 तो तुझे झुजतलो वीर जावन आसा. भिया नाका, कावचें सगळें बरोवन घ्या. आमकां दुबाव आसल्या वेळार, आमची मत अस्कत जाल्या वेळार, चंचल जाल्या वेळार, कावची भितर इकल्या वेळार, कोणी कितें सांगल्या वेळार सडनली घ्या आनी वाचा बायबल, देवाचे उतार. जीव बॉल सकत दिवचे तसले आमची हाडां घट करता, आमचे शिरो अस्कत जाली घट करता, आमची मोत थीर दवरता. पळय म्हणटा की जेरोमिया चॅप्टर 20 वर्स 11 परतून एगडी वाचचे आमी. पूण एक बळवंत विरा सारको, पूण एक बळवंत विरा सारको सर्वेस्पर म्हजे सोवे आसा. सर्वेस्पर मुझे बळवंत विरा सारको म्हजो सर्वेस्पर मुझे सवे आसा. कोणाक आमी भियोंक जाय. म्हज्या मोगाचे न्हू जावं फॉर कॅन्सर आसा गी, किडनी लिव्हराची समस्या आसा गी, डिस्कची समस्या आसा गी, विंगड पिडे आमचे जैत व्हरतात गी. तुमी शांत रावा, शांत रावा. तुमची नदर त्या सुमयेचे दवरा. तुम्ही चिंता जा ब्रदर कितें सांगू, आमचे रायले कश्ट आमकां मात कळीत आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू खंयचे कश्ट येवं दी, निवारचे जिजून मात्र शिवाय आनी कोणाच्यानच जायना. निवारचे त्या सुमयान मात्र शिवाय आनी कोणाच्यानच जायना. आमचे भितर येयली उण्यापण, अस्कत, अडकळ, इरारे, बेजारे, दुबळेकाय आज सगळें पयस करूं त्या सुमयाचे मात्र साध्य आसा शिवाय आनी कोणाच्यानच नाही. म्हज्या मोगाचे न्हू त्या ते परतून पळया. जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 9 आमकां देवाची तरफ आपुरबायन त्या सुवातेर म्हणटा. जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 9 थीर राव, घट राव, हांव तुजो देव, तूं खंय गेला री हांव तुज्या सवय येता. जफान्या 3:17 आमकां म्हणटा की भो आपुरबायन कित्याक हांव जैत दितलो झुजारी. हर एक अनवराच्या वेळा तुज्या सांगात हांव रावता आनी तुज्या पक्षान हांव झुजता आनी तुका जैत लाभून हांव दिवचा तसलो देव जावन आसा. आयसाया चॅप्टर 41 वर्स 13 एक घडी आमी आपुरबायन पळया. कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव, कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव, हांव तुजो उजो हात हांव तुजो उजवा हात घट धरता. हांव तुका सांगता, हांव तुका सांगता, भिया नाका, हांव तुका आदार भिया दितलो. नाका, हांव तुका आदार दितलो. म्हज्या मोगाचे न्हू 3 दीस आमी सहार गांव त्या इगर्जेच्या रितीर दिवन आसल्या. निमाणे दिसा आयतारास राती म्हज्या मोगाचे न्हू एक भाव निमाणे घडये एक तेजे टेस्टिमनी सांगूंक लागलो की ह्या हप्त्यान तो येवन हांगा लायव्ह दिवन वेतालो. तो म्हणा लागलो की ब्रदर हाच्या पयलीं एक रितीर हांवें अटेंड केल्लें तुमच्या आनी प्रत्येक तरान हांवें कोणाक 100 लाख रीण म्हण दिल्लें आनी त्या व्यक्तीन एकच म्हयन्यान दिता म्हणलें बट ताणें दिवना. लास्टाक फोन उखलचे बंद केले ताणें. कितें करचें म्हूण कळीत ना. हांवें म्हज्या बायलेचें भांगर दवरून ताका हेल्प केलें. जाल्यार कश्टाच्या परिस्थितीच्या वेळार हांव सगळो देदस्पोर जालो. एक तूं काम येनातलें म्हाका असल्या कश्टांत कितें करचें म्हूण कळीत जावना. आनी स्वयं सुवातेर बॉम्बेंत तुजी रिट्रीट आसा म्हूण आयकली आनी त्या सुवातेर हांव आयलो, हांव आनी म्हजी मिसस. त्या 3 दिसाची रिट्रीटेंत 11चे रितीर सांगा लागलें की भिया नाका, कोणाक तुमी रीण दिलात, कोणाक पयशे दिलात, तुमी तांकां शिराप नाका, तांच्या खातीर मागा, तांचे खातीर मागा. त्या आराधनांत हांव तांचे खातीर हांवें तांचे खातीर मागोवंक सुरू केलें. लास्ट वर्ड्स म्हणा लागले ती तुमी कोणाक तुमी रीण दिलात, तुमी घरा वेचे पयलीं तो व्यक्ती तुमच्या घरा आसतालो. भिया नाका, देव ताचे मन आनी काळीज उरते करतलो. देव ताका आदार दितलो आनी तुजी रीण तो फारीक करतलो. आनी म्हज्या मोगाचे न्हू ही बरोवशन घरा फाटी वेता आसतना तो व्यक्ती तांच्या घरा येवन रावला. पळय इतले पयशे तुवें दिल्ले, म्हजे कडेन तितले ना, इल्लेशे आसा दिता आनी 10 दिसां भितर सगळे तुजे पयशे हांव पाटी दिता. 10 दिसां भितर सगळे तेजे पयशे पाटी हाड. ताणें पाटी हाड ताका दिले आनी एक खंतीत हांव देवान ह्या व्यक्तीक निवारलें. म्हज्या मोगाचे न्हू कित्याक हे विशय हांव तुमच्या मुखार दवरता म्हळ्यार देवाक कळीत आसा तुजे समस्ये, देवाक कळीत आसा तुजे कश्ट, देवाक कळीत आसा तुजी अस्कत काय असमाधान, इराराय आनी बेजाराय. त्या सुमयेचेर आमची जिबी दिवया. एक घडी बरं
आमचो हात आमच्या काळजात दिवया दवरया. मागे वळा. पवित्र आत्म्या ये, पवित्र आत्म्या ये म्हणून मागे वळा. तुझ्या कृपेन म्हाका बोल, तुझ्या सक्त्यान म्हाका बोल. जण एकली तुमच्या घरांत आसा तिमी घाला एकडी. जाता जाल्यार मात्र देवाक साध्य म्हणलें कितेंच ना. भावार्थाची दिर्वे ते पवित्र आत्मा तुमकां फावो करूं द्यास. तुमच्या घरात कोणी आयसीयूत आसा तांचे खातीर मागा. कोणी कॅन्सरांत आसा तांचे खातीर मागा. कोणी डायलिसीस पेशंट आसा तांचे खातीर मागा. भुरगीं तुमची उठान सकाळी इस्कल हर्ट करते आसा, दोळ्यांतले दुकां गळोन आसा, तुमकां कितें करचें म्हूण कळीत ना. ती तुमची भुरगीं न्हय गी. तुमी देदस्पर जाला सांफरो भिया नाकात. त्या भुरग्यां खातीर सकाळच्या वेळार मागया. आमी सगळीं सांगात म्हणून मागया. आज तुमची भुरगीं हर एक इस्काल वतना सीक पिड्यान पडटा सांफरो, तांच्या खातीर मागया. मागया. कोणी आज कोणाचें ऑपरेशन आसा की मागया, बरी ऑपरेशन सक्सेसफुली जावचें खातीर. तुमचो रिपोर्ट येवचेर आसा की मागया म्हणा. खंयच्या टेस्टाक तुमी आज वचून डिसायड केला की मागया वळा. सोमेची वर्ती सकत तुमचे दिवन येऊ दी. तसो तुमकां स्पर्श करूं दी. आयचो दीस नंदन जाल्लो जावं दी. काम नागी, कामाच्या समस्येन इराऱ्यान बुडलाय गी. जेसू सगळ्या संवसारान तुज्या भुरग्यांक एक काम दिवंक तुका साध्य म्हणलें न्हय न्हय गे सुम्या. दया दाखय सुम्या, काकूत कर सुम्या म्हणून जण एकले आमचो हात उक्ते दवरया. दोळे आमची धांपया. पवित्र आत्म्याची दैवी सक्ता मागून घेवन म्हणया वळा. ये पवित्र ये पवित्र ये पवित्र आत्म्या, ये पवित्र सर्गीच्या मोगाळ बापा, या सगळ्याची तुका आमी अर्गायत आसतना जेजू क्रिस्ताच्या नांवान मागता. आम्हा सर्वांचेर आमच्या सर्गीच्या आत्म्याक धाड. सर्गीच्या ग्रेस्कांक धाड. आमची उण्यापण नस्कतकाय पयस कर. आमची इराराय बेजाराय पयस कर. आमची कावचिणी ना पयस कर. सर्गीच्या ग्रेस्कान आमकां बोल. तुज्या मोगान आमकां बोल. दैवीक सक्त्यान आमकां बोल. आज आमचेर वाडली आमची शुगर, BP, पिडा आज नापयस जावं दी. परतून आमचो रिपोर्ट लेवलाक येवं दी सुम्या. आमकां आपड गुण करची सकत आज जन्म करूंक आयचो दीस तुज आमच्या हाताक धरून चलोवन व्हर सुम्या. तुज्या रक्तान आमकां नितळ कर म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून आनी परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेर ह्या सकाळच्या वेळार दैवीक सक्तीच्या पवित्र आत्म्या अनुभव करून आसा. दिसान दीस आपुरबायची टेस्टमनी आमी आयकतले आमच्या मोगाचेर. फाल्यां सकाळच्या बरी आपुरबायची टेस्टमनी दिसान दीस आयकया आनी जेजूचे पूर्ण भावार्थ दवरा. ताच्या मोगात एक जावन रावा. तशेंच म्हज्या मोगाची ह्याच ब्रेस्तारा सांजेर 6:30 ते 7 वर्तें मिसाचें बलिदान 7 to 9 विशेष ते सगळ्या पिढे वता मागणे एकामेकाक सांगा. जण एकली घेया. तशेंच हांवें अनाउन्स करना आसा की ऑक्टोबरची 1 आनी 2 तारखेर बेंगलोर ह्यूज कन्वेन्शन. त्या सुवातेर तुमकां एकदमशे पोस्टरां आनी प्रोमो मेळ्ळा जावं फ्राय म्हाका फॉरवर्ड करा आनी जण एकली त्या सुवातेर जमो जाया. आनी तशेंच म्हज्या मोगाच्या ऑक्टोबराच्या 22, 23, 24 3 दीस आमचे बॉम्बेन आर्चडायसिस ऑफ बॉम्बे गोल्डन जुबली सेलिब्रेशन व्हडा आपुरबायेन दाबाची फेस्त जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या मोगाच्या न्हू बॉम्बे कॅरिस्मेटीक 50 वर्सां जालीं. आज आमी रिन्युवल जिवितान जियेतात जाल्यार आज ते कॅरिस्मेटीक भितर सरल्या जाल्यार आज बॉम्बेन कोणी कॅरिस्मेटीक हाडले जावं त्या खातीर दाबाचे फेस्त आसा 3 दीस. म्हज्या मोगाचेर बॉम्बेंत आसतना कुपानां तुमच्या फिरगेचेन लिडरा कडेन मेळटा. कोंकणी, इंग्लीश, हिंदी, मराठी त्या सुवातेर तुमकां मेळटा. दया करून जण एकले कुपान घेया आनी 22, 23, 24 ह्या तिनीच कन्वेन्शनां भाग घेया. मात्र कोंकणीचे 22 तारखेर त्या खातीर दया करून उडास दवरा आनी म्हाका ह्या वर्त्या कन्वेन्शना खातीर आनी प्रत्येक तर म्हज्या खातीर विशेश मागा. परतच्या टेस्टमनी आयकुया. तस जेजू तुमकां आशिर्वादांनी बेसांवांनी कृपेनी बरोवन दी. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हांव मँगलोर तावन हांव म्हजी साक्स दिवंक आशेतां.
हांव म्हज्या मेडिकला खातीर मस्त खंतीन आसली. बैला गांवाक वचोंक म्हाका जाय आसलें. मेडिकल कालें जाता कोण ना म्हूण हांव चिंतून आसली. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी तें हांवें सदांय हांव मागोन आसली. देवान म्हाका वर्तें अजाप म्हणल्या बरी म्हजें मेडिकल म्हाका क्लियर जालें आनी हांव मेडिकलान पास जाली. त्या खातीर हांव देवाक काळजांतल्यान अर्गां दितां. तशेंच म्हज्या नातवाक मस्त ताप आसलो, तो मस्त हुशार नासलो. ताचे खातीर आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें. तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. आमी सदांय तें तेर्सा वेळार मागोन आसली. हांव जेजून म्हज्या नातवाक बरी भलायकी दिली आनी साबार देणी जेजून म्हाका फोव केल्यांत. ह्या सर्वा खातीर हांव जेजूक काळजांतल्यान अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या सगळ्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटां आनी तांकां सर्वांक हांव बरी भलायकी मागतां. थँक यू जीजस, प्रेज यू जीजस, लव यू जीजस, आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव सुनीता. हांव हैदराबाद बांटी पोश्यान काम करन आसा आतां. तशें हांवें ब्रदर प्रकाशाक हांवें पिटिशन धाडलें आनी ब्रदर प्रकाशान म्हाका तें वर्ड ऑफ गॉड धाडलें आनी हांव तें रिपीट करता आसलें. हांवें जेजू लागीं थोडें सांगतें तशेंच हांवें विचारलें, जेजू म्हाका भाड्याचें घर मेळटाना बरें नवेंत आसूं दी. म्हाका जाय तसलें घर म्हणून हांवें तें वाचून एकच हप्त्यान म्हाका नवेंत घर मेळ्ळें आनी म्हजें दूं थंय आसा. आनी ताच्या उपरांत म्हजें तुवें काम नातलें. हांव जेजू लागीं विचारतालीं ताका भायर धाडिचें म्हणून पासपोर्ट करयली. त्या टायमारच जेजून म्हाका वर्ड ऑफ गॉड आयलें, ब्रदर प्रकाशान धाडलें. हांव रिपीट करता आसली आनी हांव जेजूक सांगलें की आज येपा म्हणल्या भशेन ताका एक काम फावो कर जेजू आनी तें घरा बसून काम करून दी म्हणून हांव मागलें. म्हाका सत जावन म्हाका तें एकच हप्त्यान हांवें खंय दुसऱ्या कंपनीक हांव म्हज्या क्लायंटांकूच धाडलें, बट खंयचें एक्सेप्ट जावना. मागीर ताका हाच्या म्हणल्या बरी एक्सेंचर ऑफिसांतल्यान कॉल आयलें आनी ताका एक्सेप्ट जालें आनी तें वर्क फ्रॉम होम करता आसा आतां आनी बरें कंपनींत काम करना आसा. हांवें वेळकर टेस्टमनी दिल्ल्या खातीर हांव बुकसाणें मागतां देवा लागीं आनी आर्गां तुका जेजू, वगळां तुका जेजू, वगळां तुका सुम्या जेजू, ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक आनी तांकां सगळ्यांक आर्गां म्हणटा. थँक यू लॉर्ड, थँक यू जेजस, प्रेज यू लॉर्ड, प्रेज यू जेजस. हांव किन्नी गळयतां आनी म्हज्या आनी भयणीची भावजीची टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. टेस्टिमनी दिवन गळाय केल्ल्याक हांव पश्चातापवतां. तांकां दोगांयकी डेंगू ताप आशिल्लो, हॉस्पिटलान एडमीट करिचें पडलें. तशें हांवें निवेन मर्सीक पिटिशन घालें. तांणी वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें हांव आनी म्हज्यो भयण्यो डेली रिपीट करनाशिल्ल्या. एका हप्ता उपरांत कंप्लीट ताप उणें जालो आनी तशेंच म्हज्या भावजीक एकच कडेन सुमार वर्सां काम करनाशिल्लो, ताका सांबाळ उणें आशिल्लो. तशें हांवें डिवायन मर्सीक पिटिशन घालें. तांणी वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें आमी रिपीट करनाशिल्ल्या. आतां ताजो सांबाळ चडयला. येदो व्हड अजाप केल्या देण्या देवाक हांव अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी टिमाक थँक्यू म्हणटां आनी बरें मागतां. अर्गां तुका सुम्या जेजू, हगळा तुका सुम्या जेजू, प्रायज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हांव मंगळूर तावन हांव म्हजी एक साक्ष दिवंक आशेतां. साबार 6 म्हयन्या पयलें हांव UK आयिल्ली आनी UKंत एक रेजिस्टर्ड नर्स जावच्या खातीर म्हाका एक ऑस्की एग्जाम बरोवंक आसली. त्या एग्जामाची तयारी करनासतना म्हाका मस्त कावजेणी भोगताली आनी मस्त भिरांत दिसतालें. तशें हांवें ब्रदर प्रकाशाक मेसेज धाडली. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड धाडलो. हांवें तें वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करता आसली आनी गेल्या त्या हप्त्यांत म्हजी एग्जाम जाली आनी बऱ्या तरान जाली आनी हांव त्या एग्जामांत पास बी जाली. हांव धन्य देवाक अर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाशाच्या आनी तांच्या टिमाक देव बरें करूंक म्हूण मागतां. थँक यू जीजस, प्रेज यू जीजस, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया.